तांच्यो कोडण्यो एकदम वायट जावन आसल्यो. तांच्या कोडण्याक लागून जायते लोक देवा कडल्यान पयस गेल्ले आसले. मोगा बाबणानो, आयज सावन आमी पयल्या सामुएलाच्या पुस्तकाचें शिकोवप करतले. आनी आतां इस्रायलाचो खरो इतिहास आमच्या नदरे मुखार उबो रावतलो. कारण हाजे पयलीं आमकां इस्रायलांत राजा पळोवंक मेळनासलो. तर ह्या पुस्तकांत आमकां पयलो राजा पळोवंक मेळटा. तर पळोवया पयल्या आनी दुसऱ्या आविसरांत आयज देवाचें उतर आमकां कितें दाखलो करता. पयलें सामुएलाचें पुस्तक, पयलो आविसर, 1 ते 8 वळींनी पयले सुवातेर आमी पळोवया. इफ्राईमाच्या दोंगरावेल्या प्रदेशांत रावपी एक मनीस आसलो. ताचें नांव एल्काना जावन आसलें आनी तो इफ्रायमी जावन आसलो. मोगा बाबणानो, ह्या सुवातेर तुमी अजाप जावं नाकात. कारण वो त्या काळावेलो कायदो जावन आसलो. जरी तो त्या काळावेलो तांचो कायदो आसलो तरी तो देवाक माननासलो. ताका 2 बायलां आसलीं. एकलेचें नांव अन्ना आनी दुसरेचें नांव पनिन्ना. पूण तातूंतल्या एकल्याकूच भुरगीं आसलीं आनी एकलेक भुरगीं नासलीं. पनिन्ना भुरगीं आसलीं पूण अन्नाक भुरगीं नासलीं. पूण अल्काना वर्साच्या वर्सा दरबाराच्या सर्वेस्पराक आर्गां दिवंक, ताजी भोक्ती करूंक आनी यज्ञ करूंक वेतालो. आनी आतां तो शिलो ह्या सुवातेचेर आयलोलो आसा. आनी त्या सुवातेर आमकां एलीचो घोराबो दिश्टी पडटा. ताजे 2 पूत त्या मंदिरांत याज्ञीक म्हणून काम करताले. तांची नांवां अशीं जावन आसलीं, एकाचें हफनी आनी दुसऱ्याचें फिनहास. आनी आतां एल्कानान यज्ञ करचो दीस आयलो. तर ताणें आपणाची बायल पनिन्ना हिका आनी तिच्या भुरग्यांक आनी तिच्या चेडवाक वांटे दिले. आनी अशें ताजें काम चालूच आसलें. कारण तो अन्नाचो चड आनी चड मोग करी. पूण देवान तिजी कूस बंद केल्ली आसली आनी तिजी दुस्मान तिका चाळयताली, तिका दूख दिताली, तिका ती त्रास करताली. हें तिच्यान सोसूंक जालें ना. देवाच्या वेळा प्रमाणे सगळें घडटा. मनशाक जर संवसारांत सगळेंच आसलें आनी ताका भुरगीं नासलीं तर ताका व्हड दूख जाता. आयज कोणूय संवसारांत कोणाची गिरेस्तकाय विचारिना तर ताका कितलीं भुरगीं आसात हेंच विचारता. संवसाराच्या मुखार तिका लज दिसताली कारण तिका भुरगीं नासलीं देखून. मनीस कोणाची गिरेस्तकाय विचारिना. मनशाक दुसऱ्याक भुरगीं कितलीं आसा हें पळोवंक जाय आनी तेंच तो विचारता. अन्ना सदांच दुकान आसली कारण देवान आजुनूय तिची कूस भरूंक नासली. कारण तिका आजुनूय भुरगीं नासलीं त्याच पसत ती दुकान आसली. आनी त्याच पसत तिजी सवत तिका दूख आनी त्रास दिताली. ती तिका जळटाली. अन्ना तर सदांच देव मंदिरांत वेताली. तिका भुरगीं जाय आसलीं. भुरग्यां पसत ती पिशी जाल्ली आसली अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. आनी त्याच पसत ती दुकानी रडटा. हें सगळें पळोवन एल्काना तिका म्हणटालो, अन्ना, तूं कित्याक रडटा? तूं कित्याक खायना? तुजें काळीज कित्याक दुखी जाल्लें आसा? हांव तुका 10 भुरग्यां परस व्हड न्हय वो बरो न्हय?
हें आयकोन घेतले उपरांत अन्ना मागणें करता. आतां अन्ना उठली तेन्ना त्या मंदिराचो यादनीक एली जावन आसलो. आनी त्या वेळार तो ताच्या सिंहासनाचेर बसलो आसलो. तिचें काळीज कोडू अशें जाल्लें आसलें आनी तिणें देवा कडेन मागणें करून ती खूब रडली. आनी तिणें नवस केलो, जर तुवें म्हाका भुरगो दिलो तर तो हांव तुज्या सेवे पासत दितली आनी तो जिवीत बरोय तुजी सेवा चाकरी करतलो. आनी तिणें देवाचे मुखार आपणाचें मागणें चालूच दवरलें. एलीन तिच्या मुखामळाचेर पळयलें. अन्ना आपल्या काळजान उलयताली. तिचे वोंट आसले पूण तिच्या तोंडांतल्यान उतरां भायर पडलीं नात. आनी हाका लागून ती सोरो पिवून आयल्या अशें एलीक दिसलें. हें पळोवन एलीन तिका म्हटलें, कितलो वगत पर्यंत तूं हे बेबदिकायेन रावतली? तूं सोऱ्या पासून पयस वच. एलीचीं उतरां अन्नान आयकून घेतलीं आनी तिणें म्हटलें, अशें कांयच ना. हांव दुख्खी ओतमेची बायल जावन आसा. दाकाचो रोस वो सोरो हांव पिवूंक ना. हांवें म्हजो जीव देवाच्या मुखार वतयलो. तुजी चाकोन दुश्ट आसा अशें तूं समजूं नाका. हांव खूब व्हडा दुखी काळजान ह्या स्वातेचेर आयिल्लें आसा. तिणें असो जबाब दिल्या उपरांत एली तिका म्हणूंक लागलो, इस्रायलाचो देव, हाजे कडेन जें मागणें तुवें मागलें तें तुका ताणें दिवं. तिणें म्हटलें, तुज्या चाकुनेचेर तुजी कुरपेची नदर आसूं. उपरांत ती बायल आपणाच्या वाटेक लागली आनी ती जेवली आनी मुखार केदींच तिचें मुखामळ दुखी नासलें. आतां सामुएलाचो जल्म जाता. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 1 आविसोर 19 ते 28 वळींनी आतां आमी पळोवया. सकाळीं ताणें उठोन दोनयाचे उपकार आठयले आनी उपरांत ती सगळीं रामा ह्या स्वातेचेर आपणाच्या घरा गेलीं आनी एल्कानान आपल्या बायलेच्या सांगातान रावंक सुरवात केली. देवान ताचो उगडास केलो आनी देवाच्या वेळा प्रमाणे अन्ना गोरबेस जाली आनी तिणें पुताक जल्म दिलो. आनी त्या पुताक ताणें सामुएल अशें नांव घातलें. सामुएल ह्या नांवाचो अर्थ जावन आसा देवा कडल्यान मागून घेतलेलो. तिणें म्हटलें, हांवें ताका देवा कडल्यान मागून घेतलेलो आसा. आनी हें सगळें जातूच परत एल्कानान आपणाचो नवस म्हणजे आंगण फारीक करचे पासत देवाच्या मंदिरांत गेलो. पूण अन्ना मात ताच्या सांगातान वचूंक ना, कारण ती आपणाच्या गोरकाराक म्हणूंक लागली, भुरग्याचें दूद सुटोपर्यंत हांव वयर मंदिरांत वयची ना. आनी जेन्ना भुरगो आपणाचें दूद पिवप सोडटलो तेन्नाच आपूण ताका घेवन मंदिरांत वेतली आनी तो देवाच्या मुखार हाजीर जातलो आनी त्या सुवातेर तो सदांकाल आसतलो. एल्कानान हें आयकलें आनी ताणें तिका म्हटलें, जें कितें तुका बरें दिसता तशें तूं कर. आनी जेन्ना सामुएलान आपणाच्या आवयचें दूद पिवचें सोडलें तेन्ना तिणें पाडकुलो घेतलो आनी एक माप पीठ घेतलें आनी दाकाच्या सोऱ्याची एक बाटली घेतली आनी शिलो ह्या सुवातेचेर आसलेल्या देवाच्या मंदिरांत ती गेली. तेन्ना तो भुरगो एकदम ल्हान आसलो. ताणें ताका एली कडेन हाडलो आनी तिणें म्हटलें, म्हज्या दोनया, तुजो जीव जिवंत आसा.
म्हज्या दोनया, जी बायल देवा कडेन मागणी करताली ती तुज्या मुखार उबी आसा. ह्या भुरग्या पासत हांवें मागणें केलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें. आनी आतां हांव ताकाच देवाचे पासत उस्नो भेटयतां. तो जिवंत आसोपर्यंत देवाची चाकरी करतलो. खरेंच आन्ना असली बायल आमकां आयज ह्या संवसारांत पळोवंक मेळची ना. देवान तिका दिलें आनी तिणें देवाक दिलें. आयज आमकां देव दिता, पूण आमी देवाक दिवंक तयार आसना. देवान तिका दिल्लो पूत ती देवाच्या वावरा पासत भेटूंक तयार जाता आनी तिणें ताका दिल्लोच आसलो. ही उतरां कितलीं म्हत्वाचीं तीं पळयात. जेन्ना तिजी दुस्मान तिका चाळयताली तेन्ना ती दुखी जाताली, पूण देवान आपणाचे येवजणे प्रमाणे तिका आशिर्वादान भरली. आयज तोच देव तुका आनी म्हाका आपणाच्या देण्यांनी भरूंक पळयता. आपणाचे आशिर्वाद तो आमकां दिवंक पळयता. आन्ना आतां खुशाल आनी आनंदान आपणाचें जिवीत सारता. तिका सुटका मेवलेली आसली. दोनयान तिची सुटका केल्ली आसली. मोगा बाबणानो, पोरण्या कोरांत देवाक खोडप अशें म्हटलेलें आसा. नव्या कोरांत म्हणचे पेद्रूच्या पयल्या चिठीन 2 आविसरांत आनी 6 वळीन दोनया जेजू क्रिस्ताक कोनशाचो फातर अशें म्हटलेलें आसा. मॅथ्यूच्या शुभ वर्तमानाच्या पुस्तकांत 16व्या आविसरांत आनी 18वे वळीन जेजू खूद आपणा विशीं उलयतना म्हणटालो की हांव खोडपाचेर म्हजी सोबा बांदतलों. ज्या खोडपाचेर आन्नान बोरवोसो दवरलो तो होच खोडप जावन आसलो. ताजेर आमी बोरवोसो दवरूंक जाय. आमच्या दोनया देवा सारको आनी खंयचोच देव आमकां पळोवंक मेळना. देवान अन्नाची कूस भरली. आयज आमच्या जिवितांत आसलेलें दूख आनी त्रास हें सगळें तो जाणा. आमकां गोरवो मिजास आसूंक जायना. आमी खालतीकायेन आनी ल्हानविकायेन दोनया जेजू क्रिस्ताशी येवंक जाय. जायते फावटी आमी अशें आयकतात की देव म्हजे मागणें केदींच आयकना. ताणें म्हजे मागणें कित्याक आयकूंक ना? हें केन्ना तुमी तुमच्याच जिविताक केन्ना विचारलां? तुमच्याच मनाक विचारलेलें आसा? तुमी दोनया जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवणदार मानून घेतलेलो आसा? जर तुमी सोडवणदार म्हूण मानून घेतलेलो आसा जाल्यार देव तुमचे मागणें आयकल्या शिवाय रावचो ना. जर तुमी आजुनूय पातकान जियेता जायत, संवसाराच्या रिती चाली प्रमाणे जियेता जायत जाल्यार जिवंत आनी खरो देव तुमची मागणी कशी आयकतलो? कारण संवसार तर सैतानाच्या हातांत आसा आनी संवसारांत आसलेल्या लोकांची मागणी तो कशी आयकतलो? जिवंत देवाची भुरगीं जाल्या शिवाय तो कोणाचीच मागणी आयकना. मोगा बाबणानो, पयलें सामुएलाचें पुस्तक 2 आविसर 4 ते 6 वळींनी आतां आमी पळोवया. ह्या सगळ्या सुवातेर आमकां एकूच दिसता की देव जिवीत दिणारो जावन आसा. जेन्ना जॉबान म्हटलें, देवान दिलें आनी देवान घेतलें, देवाक आर्गां. जॉबाचो पयलो आविसर आनी 21वी वळ जर आमी पळयलें जाल्यार आमकां हें ताजें उलोवणें दिश्टी पडटा. जिवीत फकत देवूच दिवंक शकता. तो ताचो अधिकार जावन आसा. आमी जिवीत दिवंक शकना आनी कोणाचें जिवीत घेवंकूय शकना. कारण तूं आनी हांव जिवंत देवाची रोसना जावन आसात. देवाक आपणाच्या भुरग्यांचें पडून गेल्लें आसा. ताका दुश्टाचें पडून वचूंक ना. पूण तुजें आनी म्हजें ताका कित्याक पडून गेलां? तर आमी खूद ताजींच जावन आसा आनी ताजे रोसणेचें ताका पडून गेल्लें आसा. मोगाळ बावणानो, आयज जे प्रस्न
आमचे मुखार आसात ते आमकां व्हड दिसतात, पूण आमच्या जिवितांत आसलेले प्रस्न आमी व्हड करचे न्हय. आमी दोनया देवाचेर नदर लावया. देवाचे येवजणे प्रमाणे आमच्या जिवितांत सगळें घडोवंक शकता. आमी ताका वेळ दिवया. ताच्या उतरा प्रमाणे चलोया. ताचें उतर वाचुया. आयज संवसारांत लोक दुखी आसात आनी ते म्हणटात, आमचो ह्या संवसारांत कित्याकूच उपेग ना. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, अशें समजून तूं निराशी जावं नाका. देव तुका केदींच सोडचो ना. देव तुजो मोग करता. संवसारांतली सगळी गिरेस्तकाय जर मनशाक फावो जाली तरी मनीस खुशाल ना, कारण ताची आस व्हड जाल्ली आसा. मोगाळ भावणानो, आयज देवाचें उतर आमचे कडेन खोलायेन उलयता. आमी संवसाराचो मोग करचो न्हय, तर अन्ना सारको आमी देवाचो सारको मोग करचो. अन्नाक भुरगीं नासलीं, पूण देवान आपणाचे येवजणे प्रमाणे तिची कूस भरली आनी वेळा प्रमाणे तिका पूत जल्माक आयलो. पूण तो पूत तिणें देवाच्या वावरा पासत दिल्लो आमकां पळोवंक मेळटा. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 2 आविसोर 8वी आनी 9वी ओळ आमी पळोवया. मनीस आपणाच्या बळान, आपणाचे येवजणेन देवाच्या पासत कांयच करूंक शकना. आयज क्रिस्तांव लोकांनी हें समजून घेवंक जाय की पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी कितें करतात तेंच देवाचें जावन आसा. आमकां देवाचेर पातयेवन रावंक जाय. ताचेर विस्वास दवरूंक जाय. पयलें सामुएलाचें पुस्तक 2 आविसोर आनी 10वी ओळ ही ओळ खूब म्हत्वाची जावन आसा. तातूंत मसिया हें उतर आयिल्लें आसा. हें इब्रू उतर जावन आसा. ताचें भाशांतर ग्रीक नव्या करारांत क्रिस्टोस अशें जाता. इंग्लिशींतल्यान क्रायस्ट अशें जाता. हो शब्द जेजू पासत दिल्लो आसलो. देव इस्रायलांत आपणाचें राज स्थापन करचो आसलो. इस्रायलान देवाच्या राज्याक पयस केल्लें आसा. आतां देव तांकां एक राजा दिवचो आसा. 11वी ओळ आतां आमी पळोवया. सामुएल बऱ्या आनी उत्तम अशा सुवातेचेर आसा, कारण तें यहोवा देवाचें मंदीर जावन आसा. आनी मंदीर अशेंच आसूंक जाय. पूण दुखाची गजाल म्हणजे ती सुवात तशी नासली. एलीचे पूत एकदम वायट जावन आसले. ते सैतानाचे पूत जावन आसले. जरी ते महायाज्ञिकेचे पूत आसले तरी तांची कामां सैतानी जावन आसलीं. ते देवाच्या मंदिरांत रावताले आनी देवाची सेवा करताले आनी देवाच्या नांवा वरवीं ते वायट कामां करताले. ते वायट तरेचें जिवीत जियेताले. तांच्यो कोडण्यो एकदम वायट जावन आसल्यो. तांच्या कोडण्याक लागून जायते लोक देवा कडल्यान पयस गेल्ले आसले. लोकांनी आपणाच्या दोळ्यांनी हें सगळें पळयल्लें आसलें की एलीच्या पुतांनी देव मंदिरांत कितें केल्लें आसलें तें. मोगाळ भावणानो, कशें जिवीत जियोचें ह्या संबंदी आमी सदांच चोत्राय दवरूंक जाय. जर आयच्या सोबेत जें कितें घडटा तें पळोवन आमी आमचे दोळे बंद करूंक रावचे न्हय. जें कितें वायट घडटा तें आमी पयस करूंक जाय. आयज सोबेक वेतेल्या चेडवांक पळया. तरणाटीं चेडवां आपलें न्हेसप कशें न्हेसतात तें पळयात. आनी तांच्या उदेशी मनशाची नदर पातकान पडटा. हाका कारण कोण? तांचें न्हेसप. मोगाळ भावणानो, देवाच्या मंदिरांत आमी कशे वेतेले? आमचें न्हेसप कशें आसूंक जाय? आमचें वागप कशें आसूंक जाय? हें म्हत्वाचें जावन आसा. आमी दुसऱ्याक गुन्यांवकारी करचें न्हय.
आमी पयले सुवातेचेर आमचीच चवकशी करची, आमचीच कूड आमी पळोवची, आमचे कुडीचेर आमी नदर मारची. खरेंच जर अशें जालें जाल्यार पातक उणें जातलें. मनशाची नदर पातका कडेन वयची ना. आयज आमचें जिवीत आमी सारकें करुया. एलीच्या पुतांचें जिवीत आमी पळयल्लें आसलें. त्या सुवातेचेर ताणें आपणाचें जिवीत बरें करचे सुवातेर वायटूच केल्लें आसलें. मंदिरांत येणाऱ्या बायलांशी ते कशे वागताले हें पळयल्यार सांगूंकूच नाका. दोळे बंद करचे अशेंच दिसता. मोगा भाव-भयणींनो, खरेंच पातका उदेशी मरण हें येताच, आनी जो कोण पातक करता ताका मरण हें आसाच. एलीच्या भुरग्यांक अशेच तरेचें मरण आयिल्लें आसलें. एली तर महायाज्ञीक जावन आसलो, पूण ताज्या भुरग्यांक पळयल्यार कितें दिसता? ते महायाज्ञिकाचे भुरगे अशे दिसतात. आयज सोबेच्या वडिलांची भुरगीं अशींच जाल्लीं आमकां पळोवंक मेळटा. हाजें कारण कितें? कोण हाजें कारण सांगतलो? मोगा भाव-भयणींनो, खरेंच आयज तुमी निराशी जावं नाकात. देव तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरतलो. आयज तुमची चूक तुमी कबूल करात. देवाच्या आसण्या मुखार येयात. देवाचो मोग घेयात. तुमचें जिवीत तुमी पूर्ण बदलात. दोनया जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडवंटार म्हूण मानून घेयात. देव तुमकां आशिर्वादान भरतलो. तर मोगा भाव-भयणींनो, आयची ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली? आनी आयज तुजी कितें मागणी आसात? आयजूच तुमी चीट बरयात आनी म्हाका कळयात. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.